हांव आसा पर्वरीम आनी ज्या प्लेसीर हांव आसा ह्या प्लेसीचेर व्हडा कडेन पयलीं म्हणटाले, पण आयच्या तारखेन हांगासर ब्रिजाचें काम चालू आसा आनी रस्त्याचें सुद्दां काम केल्लेलें, पण आयच्या तारखेन ह्या रस्त्याची परिस्थिती पळया कितें आसा. जगल्याक डस्ट जाल्लो आसा, चारू वाटेन धुल्लो जाल्लो आसा. जे बसीक पॅसेंजर रावता तेंच्या कडेन उबे सुद्दां रावपाक जायना असली सुद्दां प्रकरणां आमच्या नजरे कडेन पडली. अशे पॅसेंजर दिसले जे नाकाक लेस बांदून रावता, मास्क लायता नाकाक, असली प्रकरणां आमच्या नजरे कडेन पर्वरीम दिसली. हांगासर इतको डस्ट आसा की उबे रावपाक सुद्दां जायना. हो जो फूल स्टॅच आहा व्हडा कडेन टील तिस्कार हो सगलो डस्टान भरलेलो आसा आनी फूल स्टॅच जो आसा हांगासर व्हडले व्हडले होणके पडलेले आसा आनी टू व्हिलर चालक या कार चालका खातीर डिफिकल्टी जाता. आनी कन्सल्ट पर्वरच्या आमदारा कडेन नजरेन हाडून दिता ही प्रकरणां पर्वरीमची आनी स्थानीक लोकांक तशेंच टू व्हिलर चालका खातीर खूब डिफिकल्टी जाता. तशेंच गोंयच्या सीएमान ह्या प्रकरणाचेर नजर दितलो अशें दिसता. तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर. देव बरें करूं.